दाका मळयांतले वावराडी. अध्याय 20. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत. एकलो धनी आपल्या दाका मळयान दीस कुलीचे आळांक एकठांय करूंक म्हूण फांत्यार उठून भायर सरून गेलो. हर एकल्याक दिसाक 1 रुपया नाणया लेखान मजुरी दिता म्हणून निश्चीत करून ताणें आपल्या दाका मळयान तांकां कामाक धाडलें. सकाळीच्या 9 वरार तो परत्यान भायर गेलो आनी सांते लागीं रिकामे उबे आसलेले हेर थोडे जण ताणें देखले. तुमी म्हज्या दाका मळयान कामाक वचा म्हणालो तो, आनी तुमकां फावो ती मजुरी हांव दितलो. आनी ते कामाक गेले. परत्यांनी दनपाराच्या चेडूणे 12 वरार आनी उपरांत 3 वरार तो भायर गेलो आनी तशेंच केलें. शेकी सांजेच्या 5 वरार तो परत्यान भायर गेल्ल्या वेळार सांते लागीं उबे आसलेले आनीकय थोडे जण ताका मेळ्ळे. तुमी सगळो दीस हांगा रिकामे रावून कित्याक वेळ पाड करतात म्हणून ताणें तांकां सवाल केलें. कोणय आमकां कामाक धरूंक ना म्हणून तांणी जाप दिली. तो तांकां म्हणालो, बरें, तुमी म्हज्या दाका मळयांत वचून कामाक लागा. सांज जाली आनी मळयाचो धनी आपल्या मकदमाक म्हणालो, आळांक आपय आनी तांची मजुरी दी. निमाण्यांत सुरू कर, पयल्याक पर्यान दिवन वच. तवळ 5 वरार काम धरलेले मुखार आयले आनी जण एकलो 1 रुपया नाणया लेखान मजुरी घेवन चल्लो. उपरांत पयले कामाक धरलेल्यांची सर्ती आयली. आपणाक चड मेळटलें म्हूण तांणी चिंतलें, पूण तांकांय मेळ्ळें जण एकल्याक 1 रुपया नाणें. तो घेवन धनयाक फुरफुरोवन तो म्हणाले, निमाणे कामाक आयिल्ल्यांनी 1 वराचें मात्र काम केलां, पूण आमी कर्कट वतान पडून दीसभर घोळ्ळ्याव. जाल्यारय आमकां दिली तितलीच मजुरी तुवें तांकांय दिली. तवळ धनयान तांचे मदल्या एकल्याक जाप दिवन म्हळें, आळे इश्टा, तुका हांवें कांय अन्याय करूंक ना. दिसाक 1 रुपया नाणया लेखान मजुरी घेवंक तूं ओप्पलोय न्हय. आतां घे तुजी मजुरी आनी चल. तुका दिल्ले तितलीच हांवें निमाणे कामाक धरलेल्यांकय दिवची ती म्हजी खुशी. म्हज्या दुडव्याचेर म्हाका अधिकार ना कितें? वा म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्यांक तोपता? अशें जीं कोण निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं आनी जीं कोण पयलीं आसात तीं निमाणीं जातलीं. जेजू आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा विशयांत तिसरे फावटी उलयता. उपरांत जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आसतना आपल्या 12 शिसांक कुशीन आपोवन तांचे लागीं गुटान म्हणालो, पळया, आमी आतां जेरुसलेमाक वेतांव. थंय मनशा पुताक धर प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातान दितले आनी ते ताका मरणाची शिक्षा ठरयतले आनी परगामी अधिकाऱ्यांचे अधीन करतले. ते ताची खेडकुळां करतले, ताका जेरबान मारतले आनी ताका कुर्सार जोडतले. पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवंत उठयतलो. एक आवयची विनंती. तवळ जेबेदेवाच्या पुताची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजूसरशी आयली आनी ताच्या पांयां पडून एक उपकार मागी लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ती म्हणाली, तुज्या राज्यांत ह्या म्हज्या 2 पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेणात. हांव पियेवंक वेता ती काल्स तुमी पियेवंक शकतात वे? ते म्हणाले, आमी शकताव. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणें म्हज्या उजव्याक कोणें म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावचो अधिकार म्हाका ना.
ज्या कोणा पासत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले. हेर 10 जण हे आयकून ह्या दोग भावांचेर रागार पेटले. देखून जेजून तांकां सकटांक सरशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडचून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनये. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो चाकर जावं, आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशा पुताई हेरांक आपले सेवा चाकरेक लावंक न्हय, बगर आपलेंच हेरांची सेवा चाकरी करूंक आनी समेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जिवस दिवंक म्हूण आयला. जेजू दोग कुडयांक बरें करता. जेरिको थावन जेजू आनी ताचे शीस भायर सरून वेतना एक व्हड लोका जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. 2 जण कुरडे त्या वेळार मार्गाचे देगेर बसून आसले. जेजू तेणें पाशार जाता म्हूण सांगलेले आयकतच ते बोब मारी लागले, सायबा, दाविदाच्या पुता, आमची काकुळट कर. लोकांन तांकां वोगे रावा म्हणून बेस्टायले. पूण ते सायबा, दाविदाच्या पुता, आमची काकुळट कर म्हणून आनिकी व्हडल्या ताळयान बोब मारूंक लागले. तेव्हा जेजू रावलो आनी तांकां आपोवन विचारी लागलो, हांवें तुमकां कितें करी जाय म्हणचें तुमी? ते म्हणाले, सायबा, आमच्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजून तांकां कणवळाय दाखोवन तांचे दोळे आपडले. तक्षणच तांकां दिश्ट मेळ्ळी आनी ते ताच्या फाटल्यान गेले.